संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता तुझो नीज गवळी तू म्हजी मोगाची शेळी हांव तुझो नीज गवळी तू म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुझो मोग करता सर्गी राजाक आपोवन व्हरता हांव तुझो मोग करता सर्गी राजा आपोवन व्हरता संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता हालेलुया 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 क्रिसमस जॉय नातालांचो संतोष क्रिसमस जॉय नातालांचो संतोष दैवी कोलोरेतीर मंदिरातर्फेन तुमकां समेस्तांक हांव नातालाचो संतोष मागता नाताला फेस्ताचे शुभाशय मागता तुमकां सगळ्यांक भागी नाताला फेस्त आशिर्वादाचे नाताला फेस्त देवाच्या विस्नार देण्याचे नाताला फेस्त हांव मागता दैवी कोलोरेतीर मंदिरांत आसच्या 8 जण याजक सांगातास आमचे विगार बापी हांगासर आसात मानाधीक बाप सिल्वेस्टर डिकोस्टा आनी आमच्या बेतनेची तेगा जाणां शिश्राय आमच्या सांगात आसात आमच्या दैवी कोलोरेतीर मंदिरांत वावुरतल्या समेस्त संगी मेळोन तुमकां हांव नातालाचो संतोष हांव मागता नातालां फेस्त आमकां एक वर्ती बरी गबार हाडटा ती बरी गबार पयत पुस्तकांत हे परी आमी वाचता लोकाच्या वांजेलांत दुसऱ्या वस्वरांत 6व्या बळयेंता बेतलेहेमांत मोरी माय आनी सांजोचे पाप आसतना मोरयेमायेचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली ताका तिणें फाळयांनी गोट लावन एक खावणेंत न्हिदायलो कित्याक छात्रांत तांकां जागो मेळोंक ना त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन
आपल्या हिंडांचेर रातीची राखण करून असले तवळ एकच सणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फंकलो आनी ते भियान थरथरले तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला आयचे राती दाविदाच्या नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला तोच क्रिस्त सोमी सुवार्ते प्रमाणे सोमी जेजू ह्या संवसाराक जल्मोवची एक बरी खबर ती भरवशाची सोमी जेजू ह्या संवसाराक भरवसो हाडून आयलो मुंबईत आसतना एक कुटुंबाची म्हाका वळख जाली आनी त्या कुटुंबाची चरित्रा अशी जावन आसा कुटुंबाचो दादलो काजो जाल्या उपरांत त्या जाणां भुरगीं आसलीं ताची पत्नी बरी आसली बरें काम आसलें ताका एका बऱ्या क्लॉथ कंपनी पूण ताचें काम एकाच फराक गेलें म्हळ्यार ताका कामांतलो काडलो आनी त्याच दिसांनी ताच्या बायलेक पोपसांनी म्हणजे लंग्सांत उदक भरलें आनी व्हड पिडे ती पडली व्हड कस तांकां आयले त्या जाणां भुरग्यांक ल्हान व्हड करून शिकाप दिली आनी त्याच वखदार तो दादलो निराश जालो देदेस्पर जालो बायलेच्या वखदा म्हणून मेळ्ळे पयशे सयत पियोन तो वाटेर वता आसतना गटारांत पडलो गटारांत तसो आसलो खंय सकाळी पर्यंत ताका सकाळी ताचें फिरवत आसतना उठता आसतना ताणें देवाक उलो मारलो देवा म्हजी काकूत कर हांवें म्हज्या जिवितांत कितें केलें म्हाका जिवितांत आनी भरवसो आसा गी म्हज्या पत्नीक भुरग्यांक कशें हांवें सांबाळचें तेन्ना देवाचो ताळो ताका म्हणालो वच म्हज्या देवाळा आनी तो देवाळा गेलो थंयसर सगळो वेळ ताणें मागण्यांक करशिल्लो थंयसर एक रेतेर जावन आसली त्या रेतेरीन ताणें वांटो घेतलो ती एक कॅरिस्मॅटीक रेतेर जावन आसली त्या रेतेर वेळार आपलें जिवीतच देवाक ताणें समर्पण दिलें आनी पवित्र पुस्तक ताणें पयले फावटी हातीक घेवन वाचूंक सुरू केलो पंत काण घेवन मागणी करून सुरू केलें देवाच्या हाजेरपणान जियेत आसतना देवान ताचेर आशिर्वाद केलो तो म्हणटा दूख हांगोळोन ताचे बायले खातीर मागता आसतना ताची बायल पयलें गूण जाली तें एक व्हड अजाप ताजे उपरांत ताका असलें एक बरें काम मेळ्ळें की सगळो संवसार भोंवचेच आसलें आनी बऱ्या सांबाळाचें ताणें चिंतलें की चड सांबाळाचें त्या पयशांनी ताच्या कुटुंबाचे सर कश्ट काडून जावन वेगीच तो तेदोळ पर्यंत चालीत रावतलो एका फ्लॅटांत बऱ्या घरांत तो रावंक लागलो आतां सगळो संवसार भर भोंवता ह्या कोरोना व्हायरस करता वेळार तो घराच रावन वावर करना आसा तो म्हणटा ताचें जिवीत सोमिया जेजू क्रिस्त थंय भरवशाचें जावन बदललें पयलें ताचें जिवीत भरवसो नातलें जिवीत जावन आसलें सोमी जेजू सगळ्या इस्रायलाचें एक भरवसो जावन आसलो कित्याक पयल्या आवय बापाय आदावन आनी येवेन पातळ केल्ल्या वेळार सयत देव भरवसो दिता तांच्या संतती मदें आनी देवसराच्या संतती मदें दुस्मान खाय घालता म्हणून आनी आदामची संतत देवसराचें मस्तक चेंचतेली म्हणून सोमी जेजू जावन आसा देवसराचें मस्तक चेंचतलो तो ह्या संवसाराक जल्मोवचें खंडीत जावन आमचो भरवसो खरो जावचो इसाया प्रवाच्या बुकांत देवान बसयलें एक अंकार सली गर्भेस जातली मरी म्हायती अंकार सली गर्भेस जाली तेका पुता प्रस्तूत जाली बेतलेहमांत तारो जल्मतलो म्हणून मिका प्रवादी मुखांत बरयलें सयत सोमिया जेजू थंय खरें जालें लगभग 50 प्रवाद पोरण्या तेस्तामेंतांत आसले सोमिया जेजू थंय ते खरें जालें आनी आमकां आसा तो भरवसो आमच्या पातकांतावन आमकां सुटका आसा आमच्या देवा बापा थंय आमकां सोमिया जेजून राजी केला आमकां सर्त उक्त जाला आमी सासणाच्या सासणाक देवा सवेन जियेतल्या ही बरी खबर हो भरवसो आमकां हर एकल्यांक आसा जेन्ना जेजू जल्माली बरी खबर कळलीच गवळी सगळे संतोशान हालोन दळोन नाचोंक लागले आमी तांचे संगी मेळोन नाचया धलया आनी कॅरल कंतर आमी गावया चरवाहे गाये झुमके ते गवळी कशे हालोन दळोन गावंक लागले तांचे संगी आमी हासोन नाचोन दळोन आमी गावया झरवाहे नाचे झुमके झरवाहे नाचे झुमके आज सभी गा रहे
सुर मिला रहे, आज सभी गा रहे, सुर मिला रहे, मिलके करे वंदना। चरवाहे नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के। राजा का जन्म हुआ पाई खबर, शांति हो लाया में भूपर। राजा का जन्म हुआ पाई खबर, शांति हो लाया में भूपर। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। चरवाहे नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के। गौशाला कहीं बैतलहम में, एक नया राजा जहां जन्मे। पावन गौशाला कहीं बैतलहम में, एक नया राजा जहां जन्मे। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। चरवाहे नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के। संदेश मिला देवदूत से, मरियम ने जन्म बाल यीशु। हमको संदेश मिला देवदूत से, मरियम ने जन्म बाल यीशु। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। ईश्वर मनुष्य बना बाल यीशु जन्मा, आया मुक्तिदाता बनकर। चरवाहे नाचे झूम के, ओ चरवाहे नाचे झूम के। ओ आज सभी गा रहे, सुर मिला रहे, आज सभी गा रहे, सुर मिला रहे, मिलके करे वंदना। नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के, चरवाहे नाचे झूम के। प्रार्थूया। बोमगळा जेजू, तू सांती सेम त्रिंदा दिसो दुसरो जण, तू ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्मलोय। देव जावन आसलो तू आमच्या मनशा सैमांत भागीदार जालोय। सगळ्या मनशाकळाक तुज्या देव सैमांत भागीदार करचे खातीर आनी वर्तो भरवसो तू हाडून आयलाय। आयच्या सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेल्या मनशाकळाचेर आशिर्वाद घाल। तुजो भरवसो हर एका मनशान जोडगी आसय। विशेष जावन निराश जाल्ल्या पासत, बरवसो सांडलेल्या पासत, काळोखांत येतल्या पासत, पातकांच्या बंदळेंत आसल्या पासत आमी मागता तुजो उजवाड हर एकल्यांचेर फांकय। हर एकल्यांचें जिवीत तूं नंदन कर। कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं आयिल्लो तो अंधकार, भिरांत, खावजेणी, आपाधैर्य, पिडाशिडा, दुख सोसूं जायनातले ते दुखी सगळे पयस कर। वेगिनसी ह्या पिडेक वखद सोदून काडूंक आमकां एक नवो भरवसो फावो कर। आमी सोदून काडलेले ते वखद खंयच्याच रितीचे आपायनातलेले तसलें वखद जावं दी आनी विशेष जावन दुर्बळ धाकट्यांक, कश्टतल्यांक आनी गतातनातल्यांक, अनाथांक सयत ते मेळोवन दी आनी सगळे मनशाकूळ नव्यान देवा बापाच्या वेगेत सुरक्षीत मुखलें जिवीत जियोवंक फावो जावं दी। जेजू बाळका तुजे नांवी हे मागणें आमी करता। आमेन। Mogajano, Christmas Santos. Natalanso Santos, Christmas joy. Merlen karye,
आमी पळयवन आसा आनी गितां गावन आसा बाळोक जेजूको आनी तसो संतोष आमकां खंडीत मेळटा म्हणून आमचो बरवसो जावन आसा. तुमकां परत एक फावटी हांव स्वागत करता आसतना दैवी ग्लोरी मंदिराच्या तर्फेन हांगासर शरीक ह्या सगळ्यांच्या तर्फेन हांव उल्हास मागता. क्रिसमस फेस्ताचे शुभाशय तुमकां मागता. आमी वाचता लुकाच्या वंजलांत वसवर 2:14 वळू. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशाक संवसारी. जेजू बाळोक जल्मल्ले वेळार देवदूतां बराबर सर्गीच्या दळबराचो व्हडेक जोमो हें गीत गावंक लागलो. आनी हें गीत आमकां सांगता हो बाळोक जल्मल्लो जेजू जावन आसा शांतीचो दूत. इसाया प्रवादाचो प्रवाद जेजू थंय जेजू बाळका थंय जारी जाता. इसायान म्हणलें आमी वाचता इसाया प्रवादाच्या ग्रंथांत वसवर 9:5 वळू. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार दिला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बूत दिनार, पदवेदार देव, सासनीक बाप आनी शांतीचो कुंवर. जेजू बाळोक शांतीचो कुंवर जावन आसा. ताच्या जल्मा वरवीं ताणें शांती हाडली. आमी समेसान सगळ्या मनशां कडेन. पूण आमी जाणा ही शांती कोणाक फावो जाता, कोणाक मेळटा. त्या गितांत देवदूतान वा त्या सर्गीच्या व्हडा जम्यान गायलेल्या गितांतच हें आटापून आसा. कोण देवाक महिमा दितात तांकां शांती मेळटा. कोण देवाक मानवून जियेतात तांकां शांती मेळटा. जेजून सांगलें जो आमच्या वंजलांत आवस्वर 14:20 समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची न्हय, खंत काडची सोडा आनी तुमी भियेवचें नाका. जेजू शांतीचो कुंवर, ताका आमी महिमा दिता आसतना आनी ताका मानवून आमी चलतना आमकां शांती मेळटा. जेजू बाळकाची शांती ह्या क्रिसमस नतलाचो संतोष म्हणल्यार हें कार्य आमी विक्षण करता आसतना हातूंत वांटो घेता आसतना आमकां मेळो. तो जेजू शांतीचो कुंवर आमकां शांती हाडून आयलो. देखून आमी ताची भुरगीं देवाची ती शांती आमकां मेळो म्हणून आमी मागया. देखून आमी आतां पुरबायचें कंठार गावंक वेता. इंग्लिशांत तें आसा Angels we have heard on high, sweetly singing over the plains. Gloria, देवाक महिमा म्हणलें हें गीत आमी गावया. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Shepherds, why this jubilee? Why your rapturous strain prolong? Say what may your tidings be?
तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2:2 वळ. तशेंच आमी शांती बरयत आनी सर रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारेशें राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आशिल्ल्या पासत हेरां सुमेस्तां पासत आमी मागी जाय. एक रिबोर आमचे दोळे धांपून आमी मागया. जेजू बाळोक शांती हाडून आयिल्लो, ती शांती आमकां मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत स्थापन जावं. प्रत्येक सोर राष्ट्रांत आमच्या देशांत भारतांत स्थापन जावं म्हणून आमी मागया. प्रार्थुया. मोगळा सुमया, तूं बाळोक जेजू जावन मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारी आयलोय आनी देवदूतांनी त्या वेळार गायलें, महिमा देवाक ती उन्नती, शांती ताका मानवल्यार त्या मनशाक संवसारी. सुम्या, तूं शांतीचो कुंवर, तूं शांती हाडून आयिल्लो, ती शांती सगळ्या संवसारार तूं स्थापन कर. प्रत्येक तरान विविध राष्ट्रांत राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक, आमच्या देशाक हर एक राजकीय फुडाऱ्यांक तुका आमी समर्पण करता. तूं तांच्या मनान काळजान, हर एकल्याच्या मनान काळजान तूं शांती स्थापन कर. तशें सगळ्या संवसारार, सगळ्या राष्ट्रांनी, आमच्या देशांत शांती आसा जावं. तुजें राज आमचे थंय येव, तुजी खुशी, तुजी योजना सुम्या आमचे थंय ह्या संवसारांत विविध राष्ट्रांनी, राष्ट्रांच्या मुखेलां थंय आसा जावं. हे मागणें हांव भेटयतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमी एक कुटुंब जावन हांगासर संगत जमल्या. ह्या गर्दनाच्या गोट्यांत आमकां पळोवंक आसा जेजू, मोरी आनी जुजे, आनी तशेंच गवळी आनी शेळयो. एक भाग्यवंत कुटुंब जावन आसा. आज प्रत्येक तरान आमी कुटुंबा वयर संदेश दिता आसतना आमच्या जिवितांत संतोष, समाधान आनी तशेंच ददोसकाय आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमकां मेळटा. जो बरो संवसारांत आमी कितल्याय जाग्यांनी भोंवल्यार, कितल्याय जाग्यांनी आमी वचून वावर केल्यार आमकां एक आशा आसता, आमी आमच्या कुटुंबाक पाटी केदाळा वेचें, आमच्या घरा पाटी केदाळा वेचें. जो बरो थोडेच दीस ह्या जायते दीस आमी भायर रावल्यार आमकां चड दिसतात, पूण कुटुंबांत आमी वर्सां आमी जियेल्यार आमकां दीस पाशर जाल्लेच कळनात. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान एक भाग्यवंत कुटुंब जायचे जाल्यार सगळ्यांचो पात्र प्रमुख जावन आसा. एका दादल्याचो, एका स्त्री असो आनी तशेंच भुरग्यांचो पात्र जावन आसा. आज प्रत्येक तरान ह्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिता आसतना आमी कुटुंबा खातीर मागता. हर एका कुटुंबा खातीर आमी मागता आनी तशेंच हें कुटुंब एक भाग्यवंत कुटुंब जायशें आमी मागता. आज प्रत्येक तरान हे जेजू सांगता हे नातालांचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी मागया हर एका कुटुंबा खातीर. ह्या दिसांनी जायतीं कुटुंबां पिड्ड्यार जाल्यांत, जायतीं कुटुंबां दिसवाड जाल्यांत आनी तशेंच कुटुंबांत ना समाधान, माया मोग आनी कितेंच ना. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी नेतालांचें फेस्त आचरण करता आसतना ह्या भाग्यवंत कुटुंबांत तावन आमी प्रेरण जोडया आनी हें प्रेरण आमी दुसऱ्यांक दिवचें आनी ह्या प्रेरणांत आमी जियोन एक भाग्यवंत कुटुंब बांदिशें आमी करया. फिरगस जावन आसा एक कुटुंब, पवित्र सभा जावन आसा एक कुटुंब. आनी जेन्ना आमचें कुटुंब पवित्र जावन आसा, एक फिरगस कुटुंब पवित्र जाता आनी फिरगस कुटुंबां पवित्र जाता आसतना इगज माता पवित्र जाता. आज प्रत्येक तरान जेजूचो कृपा आमी घेवन एक भाग्यवंत कुटुंब बांदून ह्या कुटुंबांत जावन आयिल्लो प्रकाश आमी आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच शेजारच्या सर्वांच्या कुटुंबांत फांकोसो करया. आमी आतां गावपाचें गीत जॉय टू द वर्ल्ड आनी हांगासर हो संतोश आनी आनंद आमच्या जिवितांत देव रास करून दी आनी संतोशान भरून आमी हो संतोश दुसऱ्या कुटुंबांक आमी वांटूंक देवातान कृपा जोडून घेवया. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a King. Let every heart prepare Him room.
sing, and heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. While fields and floods, rocks, hills and plains, the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove The glories of His righteousness and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. उघडपणाचे पत्र अध्याय 3 ओळ 20 आमी आयकता. जेजू दारार आमच्या बडे येता आनी जो मनीस आपलें दार उक्तें करता त्या घरांत जेजू निवास करता. आज प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाच्या दारार जेजू बडोवन आसा आनी हें दार आमी उक्तें करया. आमच्या कुटुंबाचें दार उक्तें करून जेजूक आमच्या कुटुंबांत आमी स्वागत करया. ह्या वेळार आमी मागया सर्व कुटुंबा खातीर. सर्गीच्या आमच्या मोगळा बापा, एक भाग्यवंत कुटुंबांत तुजो पूत जल्मलो. आज प्रत्येक तरान आमची कुटुंबां तो भाग्यवंत कर आनी कुटुंबांत आमी जेजूची वळख धरून त्या वळखींत आमी आमचें जिवीत जिवन एक भाग्यवंत कुटुंबा दिशी आमकां तूं कृपा दी. हें आमी मागता म्हणटच क्रिस्त आमच्या सुमेमरी फात. आमेन. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमचो वर्तो मोग करता, कित्याक हो जावन आसा ताचो दैवीक मोग. हो मोग कितलो वर्तो गे म्हळ्यार एक गावपी अशें गायता ह्या मोगाचो अणभव करन. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, O solo aparmitmo, O solo aparmitmo, Jesus o aparmitmo, धरणातलो गडणातलो उंचा एक मेळनातलो जेजूस o aparmitmo. इतलो वर्तो जावन आसा देवाचो मोग. आनी हो वर्तो मोग आमकां वर्णूंक उतरां मेळनात आनी वर्तो मोग आमच्या मनांत खंयसोकी आमची मन सकत ज्ञान सकत पावना तितलो वर्तो जावन आसा देवाचो मोग. इजाया प्रवादीच्या 49 अध्यायांत अवास्वरांत 49 अवास्वरांत आनी 15व्या वळींत इजाया प्रवादी अशें सांगता, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुशवाच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, इतलो वर्तो जावन आसा देवाचो मोग. एक आवयच्या मोगा विशयांत एक घडीभर आमी नियाळ करून पळोवया. एक आवय जावन आसा एक गुर्त मोगाचो आनी सॅक्रिफिसाचो, आनी तिच्या भुरग्या खातीर ती कितेंय करूंक तयार, कसलेय सॅक्रिफीस करूंक तयार. अशें म्हणटा आसतना म्हाका एका गणिताचो उडास आयलो, एका आवयचो आनी तिच्या पुताचो. तिचो पूत एक बरो खेळगाडी जावन आसलो. अशें एक पडी तो कबड्डी खेळोन आसतना विरोध पार्टीच्यांनी कसल्या एका पॉयंटा खातीर झगडें जावन ताका 2 थपडां दिलीं. आनी अशी खबर पावली की मस्तो झगडें जालां आनी तुज्या पुताक मस्तो मार जाला, ताणें मस्तो मार घाल्यात.
हें आयकल्ली ती स्त्री ती आवय इतली खंतीस जाता दुकान भरता म्हज्या पुताक कितें जालां काय म्हूण ती ताका राखून रावता आनी सांजेर तो घरा आयिल्लोच तो सोलोवणेचें पळोवन तिका भोव संतोश जालो कित्याक म्हळ्यार कांय मार जावना ताका आमी चिंतलें ताणें पूण विचारलें तुका खंय सकट मार जाला मस्तो मार गेल्यात काय तुका ताका पूत म्हणटा ना म्हाका कांय मार जावना खाली एक थापट पडलें मात्र जाल्यार तिका कणवीण जावना समाधान जावना उपरांत तोच पूत सांगता दुसऱ्या दिसा तो रातीक न्हिदोन आसले त्या दळा मोदेण्या रातीक कोणेय ताच्या आंगाक आपडले बरें जालें काय देखून दोळे करून उक्त्यान पळयतना ताचीच आवय एक चिमणी पेटोवन ताच्या आंगार सोदना करताली काय खंय म्हणे मार आसात की गाय जाल्यात की रुवां जाल्यात की पळयताली काय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तितलो वर्तो जावन आसा एका आवयचो मोग आपल्या भुरग्यां खातीर कितेंय करूंक तयार तर हांगासर आमी चिंतून पळयत एका आवयचो मोग इतलो वर्तो जाल्यार इतलो सॅक्रिफायस ती करीत जाल्यार त्या आवयक रचल्या त्या वर्त्या देवाचो मोग कितलो वर्तो जाय नाका हेंच इजाया प्रवादी आमकां सांगता एक आवय विसरत जाल्यार हांव तुमकां विसरचो ना वय तोच तो सर्गीचो बाप ह्या पातकी संवसाराक बचाव करच्या खातीर सर्गीचो सगळो दाळबार सांडून वायबाव सांडून एक किरकोळ मनीस सावन आमच्या मदें येता आनी मनशा रूप धारण करून आमची तो सोडवण करता शब्द मनीस जाता आनी तें जावन आसा क्रिसमस वर्तो मोग तो आमचे थंय दाखयता कलतो जावन आनी कलतेपणा मुखांतर मनीस जावन तो आमची सेवा करता देखून ह्या वर्त्या देवाची आमी आज त्या मोगाची आमी अनुभव करता आसतना मी प्रत्येक तरान मागया तसो देव आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सोर सगळ्यांचेर मोगाच्या मनशाचेर वर्त्या तरान आशिर्वाद घालून दी म्हणून देखून ह्या गिता मुखांतर आमी देवा कडेन प्रत्येक तरान मागया जेजू बाळोक जल्माला आनी संतोष पावला म्हणलें गीत म्हणून जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया पूर्वा कावणे निदला पोळेव रावया बोलव्या संगी संतोष भरीत गितां गावया कवळ्या संगी मोगा भरीत काणी काढया जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया पूर्वा कावणे निदला पोळेव रावया संगी संतोष भरीत गितां गावया गवळ्या संगी मोगा भरीत काणी काढया देवाचो देवला संवसारात राय रायाचो निदला त्या तणात सग संतोषला दैविक आनंदान संवसारान बोऱ्या शांती समाधान जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया पूर्वा कावणे निदला पोळेव रावया बोडव्या संगी संतोष भरीत गितां गावया गवळ्या संगी मोगा भरीत काणी काढया स्वादी गे जळका
जल्मला संतोष पावया गोरवा कावणे निदला पळेव राव्या गोडव्या संगी संतोष भरीत गितां गाव्या गवळ्या संगी मोगा भरीत काणी काढ्या जेसू बाळोक जल्मला संतोष पावया गोरवा कावणे निदला पळेव राव्या गोडव्या संगी संतोष भरीत गितां गाव्या गवळ्या संगी मोगा भरीत काणी काढ्या. आम्ही प्रत्येक तरान मागया देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर आनी वर्त्या मोगान भरलेलो देव आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्यांचेर प्रत्येक जावन काजारी दादल्या आनी स्त्रियां वयर वडील आनी भुरग्यां मदें कुटुंबाच्या सर संध्या मदें तशेंच शेजारां मदें आनी खंयसर अशांती असमाधान आसा थंयसर वर्त्या मोगान भरलेलो देव ताची मोगाची आशिर्वादान तांचेर घालून तांचे जिवान नंदन करून दी म्हणून सर्गींच्या मोगाळ बापा तूं काकुळदार आनी वर्त्या मोगान भरलेलो जावन आसाय. तूं आमच्या जिवाणांत आमी आशिल्ले प्रास आनी चिंतल्ले प्रास सडीतच तूं आमकां फावो करताय तितलो वर्तो जावन आसा तुजो मोग. तुज्या ह्या अपरिमीत आनी वर्त्या मोगाचेर पातयेन आज हांव प्रत्येक तरान मागतां काजारी दादल्या आनी स्त्रियां पासत वडिलां आनी भुरग्यां पासत आनी कुटुंबाच्या सर संध्या पासत तांचेर तुजी मोगाची दिश्ट घाल. तांणी तुज्या वर्त्या मोगाचो अणभव करन तांणी एकामेकाक समजन एकामेकाक अर्थ करन एकामेकाक जाणा जावन एकामेकाक आदारसून आनी सुदारसून एकामेकाक बरसून आनी बोगसून सदां तुका मानवचें तसलें मोगाचें शांती समाधानाचें जिवीत सारूंक तुजी कृपा यथेश तरान तांचेर वत म्हूण तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमी मागता. आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो तुमकां समेस्तांक जेजूच्या जल्माचे फेस्ताचे नाताला फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. बाळूक जेजू तुमकां हर एकल्यांक तुमच्या कुटुंबाच्या हर एका संध्यांक ताच्या विस्नार आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण हांव मागता. एका पुरबायेचें गीत म्हाका उडास येता कन्नडा भाशेंत. अर्था बरीत उतरां आयच्या दिसा क्रिसमस आमी आचरण करच्या संदर्भार आमकां त्या गितान मेळटात. मानव कुलके शुभ संदेश येसुविನ ಜನನ ಇದು ರಕ್ಷಣೆಯ सुदिन. तो म्हणटा मानव कुलाके शुभ संदेशा एक भोव वर्ती बरी खबर जेजू क्रिस्ताचे जनन जावन आसा. एक सडवणेचे वर्तो संभ्रम हो जावन आसा म्हणटा. निजाकी मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचे जनन आम्हा समेस्तांक सडवणेची ती वर्ती बरी खबर हाडून येता. आनी सडवणेची ती बरी खबर आमकां निजाकी बरी खबर जाय तर जेजूक आमी मेळा जाय जेजूक आमी भेटा जाय जेजू थंय आमचो एकपोट जायसै. तर जेजूक आमी खंय सोदून वयचें. हांगासर गोरवांच्या गोट्यांत जेजू जल्मालो म्हणल्यार चित्रण आमकां पळोवंक मेळटा. गोरवांचे गोटे आमी सभार केल्ले आसात गर्दनाचे गोटे थंयसर आमकां जेजू मेळटलो गी. ह्या इस्रायलाक बेतलेमाक आमी थंयसर गेलो जाल्यार थंयसर जेजू आमकां मेळटलो गी. खंयसर तो मेळटलो खंय पुण्यक्षेत्राक गेला जाल्यार तो आमकां मेळटलो गी. तसो कन्नडा कवी म्हणटा ಹಸಿದವರಿಗೆ ನೀ ಅನ್ನ ಕೊಡು ಕಡು ಬಡವರಿಗೆ ನೀ ವಸ್ತ್ರ ಕೊಡು ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ನೀ ನೆರವಾಗು ದುಃಖಿತರಿಗೆ ನೀ ದಯೆ ತೋರು ಎಂದಾದ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಬಲು ಚೆಂದ ಕ್ರಿಸ್ತ ಜಯಂತಿಯ ಒಳ ಅರ್ಥ. क्रिस्ताचे जनन खरंच आमकां संभ्रम जाता. क्रिस्ताचो खरो जल्म आमचे थंय जाता. क्रिस्ताक आमी खरेपणी भेटता आमच्या धाकट्या भावा भयणी थंय ल्हाना भावा भयणी थंय कश्टां दुखांत आसल्या आमच्या भावा भयणी थंय निराश जाल्ल्या आमच्या भावा भयणी थंय आमी क्रिस्ताक खरेपणी भेटता. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो
हें गीत आतां आमी गायता आसतना ल्हाना भावा भयणी थंय म्हाका मेळ्ळो जेजू म्हजो हें गीत आमी गायता आसतना आमच्या भोंवतणी साबार दुबळी धाकटी आसात कश्टां दुकान आसात तांचो आमी उडास करया खंयच्या रितीन आमी तांकां सोम्याक संदेश व्हरयेत खंयच्या रितीन सोम्या जेजूक तांचे ते आमी पळोवन तांकां आमी आधार सावयेत ह्या विशयांत इल्ले चिंता पाठोवया आनी हो क्रिस्मसाचो संतोश एकामेकांत वांटून घेवंक आमी आयते जावया. क्रिस्त येतलो आमकां मेळटलो जिने वाटेर सांगात दितलो आमच्या जिने वाटेर आमचे संगी गर्दनाच्या गोठ्यान जल्माल्लो जेजू सदांच आसा
ताचे लागीं आमी माग्या विशेश रावन आयच्या दिसा कश्टा दुकान आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत सोम्या जेजू दुर्बळो जावन ह्या संवसारांत तूं जल्मलोय सर पदवेदार तूं देव तरी आमचो रचनार तरी ह्या संवसार येवच्याक जल्मोवच्याक तुका जागो मेळ्ळो ना खालतो तूं जालोय दुबळो तूं जालोय आमची सडवण करच्या खातीर तुकाच तुवें खाली केलोय आज सोम्या आमचे मदीं आशिल्ल्या सर दुबळ्या धाकट्यांक विविध तरांच्या कश्टा दुकान आशिल्ल्या आमच्या सर भावा भयणींक सोम्या तुजे समोर आमी दवरता खालत्यांक तूं ऊस उबारताय म्हणून तुवें बसयलाय आज आमचे बरे आशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी थंय दुबळ्या धाकट्या थंय बरें मन दाखोवंक तूं आमकां तुजी कृपा लाभय क्रिसमस असो तुज्या जल्माचो तो संतोश आमी खरेपणी कश्टा दुकान आशिल्ल्यांक आधार दिल्ल्या मुखार जोडूंक शकता म्हणलें सत आमकां जाणा जावंक पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तूं आमकां दी हर एकल्याच्या गरजान आमी पावोवन तुवें संवसारांत स्थापन केलें तें राज्य सताचें मोगाचें शांती समाधानाचें राज्य बांदून हाडच्या त्या कामांत आमी हर एकल्यांनी हाता हात मेळोवंक सोम्या जेजू तुजो आधार आमकां भरपूर तरान लाभय सर आमच्या दुबळ्या भावा भयणींक कश्टा दुकान आसल्या भावा भयणींक पिडेशन आसल्या आमच्या भावा भयणींक सोम्या तूं आपड तांकां बरें कर तुज्या आशिर्वादांनी तूं तांकां बरें जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन मोगाळ भाव भयणीनो मागता तुमकां सोमेस्तांक भागे नतालां फेस्त आनी बाळूक जेजूची विस्नार आशिर्वादां नतालां फेस्त आमकां हर एकल्यांक भोव संतोशाची गजाल हाडून येता जेजूचो जल्म आमकां हर एकल्यांक संतोश आनी दादोसकाय दिता खाली संतोश मात न्ही पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र पयलो अवसभर 20 बिबळ अशें म्हणटा तुमी वा आमी एका काळार ताचे तावन पयस सरल्या आमच्या खोट्या करण्यांक लागून आमच्या काळजांनी आमी द्वेश आटोवन आसल्या पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मोडना मारिफात ताचे कुडीतय आमकां राजी केल्यांत आनी देवा समोर भागेवंत कथावीण आनी निराप्रादिकन तुमकां भेटोवन दिल्यांत मुगाळ भावान आनी भयणीनो खंडीत जावन जेजूस जल्म आमकां संतोश हाडटा वय पूण ताचें एक वर्तें आमी हेरांतय राजी संदान करूंक मोगा मैपासान संतोशान जियोंक आमकां जेजूचो जल्म आमकां संदेश दिता जर तर ह्या संवसाराचेर आज आमी नदर घाली आमी पळयता राष्ट्रामध्ये वा देशामध्ये वा कुटुंबाच्या सांद्यामध्येच द्वेष राग मोसोर हगे सगळें आमी पळयता पूण जेजूचो जल्म आमकां हो संदेश दिता की हें सगळें आमी सांडून जशें जेजू शांती स्थापन करून ह्या संवसाराक आयलो तशेंच आमच्या कुटुंबांतय कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये देशामध्ये आमच्या समाजामध्ये आमी होसलोसो शांती समाधाना खातीर आमी वावरूंक आसा तर हें गीत आमी गायता आसतना हें तुळू गीत आमी गायता वाजोली वाजोली अल्पल्पा गोदली म्हणलें हें गीत आमी गायता आसतना सगळ्या संवसारा पासून आमी मागया आमचो द्वेश आमी सांडून एकामेका थंय शांती समाधाना खातीर वावरूंक देवाची कृपा आमी मागया Christmas da bulputula urur me bulpula nalpabal nalpula gard parba nalpula Christmas da bulputula urur me bulpula ha ha ha
ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಬನ್ನಗ ಕುಸ್ವರ್ ತಿಂಡಿ ಮಲ್ಪುಗ ನಮ್ಮ ಪಗೆ ಮಾನಿಗೆಲ ಎಡ್ಡೇನೆ ನಟ್ಟಗ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಬನ್ನಗ ಕುಸ್ವರ್ ತಿಂಡಿ ಮಲ್ಪುಗ ನಮ್ಮ ಪಗೆ ಮಾನಿಗೆಲ ಎಡ್ಡೇನೆ ನಟ್ಟಗ ಊರು ಪುರ ಸಂತಸ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಉಲ್ಲಾಸ ಮಾತಿರ್ಲೆ ನಾ ಎಲ್ಲಡಿನಿ ಸ್ವರ್ಗೋದಲಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಊರು ಪುರ ಸಂತಸ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಉಲ್ಲಾಸ ಮಾತಿರ್ಲೆ ನಾ ಎಲ್ಲಡಿನಿ ಸ್ವರ್ಗೋದಲಿ ನಕ್ಷತ್ರ ವಾಚೋಲಿ ವಾಚೋಲಿ ಅಲ್ಪಲ್ಪ ಗೋದಾಲಿ ಜಿಗಿ ಬಿಗಿ ಇರುತ್ತು ಓಡು ಅವ್ವೆ ನಮ್ಮ ತಿರಿಯೊಲಿ ಬೈತೇಂಡಿ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ಪ್ರೀತಿನ ಮಲ್ಪುಗ ಶಾಂತಿಡ್ ಬದುಕುಗ ಈ ಪರ್ಬ ಮಲ್ಪುನಾಗ ಬೇದೋನ್ ಮರೆಪುಗ ಪ್ರೀತಿನ ಮಲ್ಪುಗ ಶಾಂತಿಡ್ ಬದುಕುಗ ಈ ಪರ್ಬ ಮಲ್ಪುನಾಗ ಬೇದೋನ್ ಮರೆಪುಗ ಅನ್ನ ಅಕ್ಕ ಸೇರಲೆ ಒಂಜಾದ ಸಾರಲೆ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಸುದ್ದಿನ ಊರುಗ ತೆರಿಪಲೆ ಅನ್ನ ಅಕ್ಕ ಸೇರಲೆ ಒಂಜಾದ ಸಾರಲೆ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಸುದ್ದಿನ ಊರುಗ ತೆರಿಪಲೆ ವಾಚೋಲಿ ವಾಚೋಲಿ ಅಲ್ಪಲ್ಪ ಗೋದಾಲಿ ಚಿಗಿ ಬಿಗಿ ಇರುತ್ತು ಓಡು ಅವ್ವೆ ನಮ್ಮ ತೆರಿಯೊಲಿ ಬೈತೇಂಡಿ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ ನಲಿಪು ಬಾಲೆ ನಲಿಪುಲ ಕಡ್ದು ಪರ್ಬ ನಂಕಲ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ದ ಬಲ್ಪುತುಲ ಊರೊರ್ ಮೇ ಬಲ್ಪುಲ इगडीवर दोळे दांपोवन आमी आमचेच पसत मागया जर तर आमी कोणायकी दुखयलां जाल्यार आमच्या उतरांनी करण्यांनी शब्दांनी तांचे बक्षान आमी मागया या हेर कोणी आमकां दुखयलां जाल्यार आमचो द्वेश केला जाल्यार आमचें नांव पाड केल्ल्या पासत आमच्या दुस्माना पासत आमी मागया जशें जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो संतोषाची बरी खबर दिवंक शांतीन समाधानान एकवटान जिवंक तसो संदेश आमच्या काळजांनी आमी रुपीत करया हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक नताला फेस्ताचे अभिनंदन. बाळक जेजू तुमकां आनी तुमच्या घरच्या सर्वांक आपले आशिर्वादाने बरोवन दी. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताका सपनांतल्या कोणेंय सुनास समजाक न्ही भगारत तांकां सस्तें जिवीत मेळच्याक. सांत जुआंवचो वांजेल 3रो अध्याय 16वी ओळ. क्रिस्त संवसाराक आयलो देवाचो मोग वांटून घेवच्याक आनी मनशा कुळांची सोडवण करूंक आनी ताणें ती भोव अपुरबायणी केली. ताणें केल्ल्या त्यागाक लोक वळखलो आनी हरी हरीने ताच्या फाटल्यान गेलो. पूण आज
संवसारा सबार लोक ताचे सोडवण आनी शिकोवन विसरून पातकी जिविताक परत वेंगूंक लागल्यात. आमी देखता थोड्या राष्ट्राचे फुडारी आपल्या हाती आडवलते आयले म्हणटा आसतना जनतेक बरेपण विसरून स्वार्थपण आपणावंक लागल्यात. जनतेक जातकात धर्म खोळी हाच्या वयर एकामेकाक झगडूंक लावन आपली बसका आनी बोल्सां घट करत आसात. लोक कंग जातेत आसा खंय गेली जेजू क्रिस्तान दिली ती शिकवण, खंय गेलो आमचो सोडवंदा जेजू. सैतान परत संवसारार आपली राज विस्तारून आसा. कपाटी अधिकाऱ्यांच्या वेसार देमसार परत नाडून आसा. हे सर स्वार्थी त्या सैतानाचे दलाली जावन आसात. आमा सर्वांचो सोडवणदार जावन आसा जेजू क्रिस्त. तोच आज त्या कवणे जल्माला. त्या देखून आतां आमी गावयांक गीत सोडवणदार आज आमकां जल्माला. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. संतोषान बोमार बेतलेम शेरा, तारका जायला तुझ्या दारा. संतोषान बोमार बेतलेम शेरा, तारका जायला तुझ्या दारा. सर्गी सोराय मनशा बाळ जाला, मनशा सोडूंच्याक मनीसाला. सोडवणदार मनशा बाळ जाला, मनशा सोडूंच्याक मनीसाला. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. हरसिये मनशा तुझ्या तारका, स्वागत कर तुझे जेजू बाळोका. हरसिये मनशा तुझ्या तारका, स्वागत कर तुझे जेजू बाळोका. आयला तो तुका सोडोवच्या, ताचे संगी सरगार बोरूंच्या. आयला तो तुका सोडोवच्या, ताचे संगी सरगार बोरूंच्या. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. सोडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पांगला. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
माग्या बो मोगाल जेजू आमच्या सोडून देरा हो संसार परत पत्कन बुडला तूं दुर्बीण धरण तीण पळे कितें घेत ह्या संसाराची फुडारी अधिकारार असल्या लोकांची जात खात धर्म कोळी सणून एकामेकांक सोडवंदर जावन जेवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हे मागणी करता तुज्या पुता आमच्या सोडवंदराचे नांवी आमीन. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक नाताला बेस्ताचे शुभ संदेश आव्हान आयला. क्रिसमस जॉय म्हणलें हें कार्य डिवायन कॉल सेंटर आनी मांडून हाडलां आसता. हांगासर हांव मुल्की फिरगेचो विगार बाब सिल्वेस्टर डिकॉस्टा तुमच्या सर्वांच्या जिणयेन हें नातालां फेस्त संतोशाचें जावन दी म्हूण आशेता आनी बरें मागता. सबार तेंपां तावन कोविड-19 पिडे वरवीं आमी विविध रितीच्या कश्टांत सांपडल्या नश्टांक सांपडल्या संतोश आमच्या तावन इल्लोसो पयस गेल्लो आनी सबार रितींची अनवरां आमचेर आयिल्लीं आमी बघून जाणाव. पूण क्रिस्त आमचो सोडवणदार आमच्या समेस्तांक म्हणजे पातक्यांक कश्टांत आसल्ल्यांक दणसल्ल्यांक सवकासाय दिवच्याक ह्या संवसारी देव मनीस जावन जल्मलो. सोडवणदाराच्या जननांतय आमी संतोश पावच्याक आनी ह्या मरेफात आमकां देवान दिवचो भरवसो आमी रुता करच्याक आमकां आज प्रत्येक जावन आपोवण्या आसा म्हणल्यार आमी समजोवया. देवाची कृपा जेन्ना आमकां लाभता तवळ आमी देवातय एक जावन जिवंक आमकां साध्य जाता आनी मरिये मायेन ही कृपा आपणातय धराळ मापान घेतिल्ली देखून तिका देवाच्या बडव्यान केल्लो नमान देवाच्या कृपेन भरलेले संपूर्ण तरान देवाची कृपा तिचे ते आसली देखून ती देवाक मोगाची जाली मात्र न्हय तिणें देवाचो मोग केलो आनी आपणें जोडुल्ली कृपा सदांच तिणें सांबाळली. आपणा तें आसलें म्हूण देवाक तिणें समर्पण दिलें. आपणा तें आसलो दुबाव तिणें देवा थंय सांगलो आनी सर्गींची आशिर्वादां उजवाड तिणें घेतलो. जेन्ना मरी देवा सांगाता जियेली कृपेन भरिल्ली ती आपणातय देवान दिल्ली आशिर्वादां हेरां सांगाता वांटून संतोश पावली. एलिझाबेथीक ती भेट करूंक गेली आनी थंयसर तिची तिणें सेवा केली आनी आमी देवाची कृपा घेतिल्ल्यानी आनी ती कृपा आमकां समेस्तां बाप्तिस्मान लाभता. देवाच्या नांवान आमकां तें लायता आसतना आमी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे जाता आसतना ही कृपा आमकां मेळ्ळ्या ती आमी सदांच आमचे थंय वाडोवंक जाय आनी ह्या मरेफात कृपेवंत जिवीत आमचें जावंक जाय म्हूण आमी समजोवया. मरिये मायेन आमकां दिवचो आदार आमी घेवया. आमकां हर एकल्यांक आमच्या कुटुंबांक आमच्या भावा भयणी सांगता आमच्या शेजाऱ्यांक सांगता आनी फिरकच कुटुंबांत आमी एकामेकाक भेटता आसतना एकामेकाक आमी आदार दिता आसतना एकामेकाच्या गरजेंक आमी पावता आसतना कश्टां संकश्टांत तांकां आदार दिवंक वता आसतना आमकां पवित्रोत्म्यान दिल्ली कृपा आमी वांडटा आनी अशें सेवे मुखांतर आमचें जिवीत आमी सुफळ करता. देखून आज ह्या बागी संदर्भार हे नातालां फेस्त आम्हा समेस्तांक कृपे बरीत जावच्याक आमी उडास दवरया. आमी एकलो न्हय बागार आमी सांगतपणान जियेता आनी तो सांगत आमकां सर्गींत तावन देवानच फोव केला कित्याक देव मनीस जावन आमचे सवें जियोंक आयला. इमॅन्युएल देव आमचे सवें आसा देखून आमी सोडवणदाराच्या कृपे बरीत जिवितांत वांटेली जावया. आमी आतां एक गीत घातलें हांव क्रिस्मस हब्ब ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ. क्रिस्मसा वरवीं जेजूच्या जनना वरवीं आमकां जाल्लो संतोश आमी तो धांपून दवरूंक जायना. तो आमी उजवाडांत हाडूंक जाय. सगळ्यांक आमी उल्लेख करून तो सांगूंक जाय
आनी ह्या मरेफात सर्गीन तावनो देवलोलो सडवण दरासो उजवाड ताची शांती समाधान सगळ्यांक आमी पास सारूंक जाय देखून ह्या गिता मुखांतर तोच संतोश आमी सांगता आतां गावन हेरांक तो प्रवेश जायसो मेळासो आमी प्रयत्न करया. ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡನ್ನ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತನ್ನ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡನ್ನ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತನ್ನ ತಾರೆಯೊಂದು ಮೂಡಿ ಬಂತನ್ನ ಆನಂದದ ಹೊಳೆ ಹರಿದು ಬಂತನ್ನ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡನ್ನ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಅಂದದ ಲೋಕದ ಚಂದದ ಸುತ್ತನು ಜನಿಸಿ ಬಂದಾನೋ ದಯೆಯಿಂದ ಇಳಿದು ಬಂದಾನೋ ಅಂದದ ಲೋಕದ ಚಂದದ ಸುತ್ತನು ಜನಿಸಿ ಬಂದಾನೋ ದಯೆಯಿಂದ ಇಳಿದು ಬಂದಾನೋ ಉನ್ನತ ಲೋಕ ಬಿಟ್ಟು ಬಂದಾನೋ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಜನಿಸಿ ಬಂದಾನೋ ಉನ್ನತ ಲೋಕ ಬಿಟ್ಟು ಬಂದಾನೋ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಜನಿಸಿ ಬಂದಾನೋ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಮೇಲಿನ ಲೋಕದ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಶಾಂತಿ ಬೆಳಗಲಿ ಮೇಲಿನ ಲೋಕದ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಶಾಂತಿ ಬೆಳಗಲಿ ದೂತಗಣ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡ್ಯಾರೋ ಹರ್ಷದಿಂದ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಸಾರ್ಯಾರೋ ದೂತಗಣ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡ್ಯಾರೋ ಹರ್ಷದಿಂದ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಸಾರ್ಯಾರೋ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ರಾಜಾಜಿ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಸೊಬಗೆ ತಂದಾನೋ ಲೋಕಕ್ಕಾಗಿ ದಿನಕ ಪಡ್ತಾನೋ ರಾಜನಿ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಸೊಬಗೆ ತಂದಾನೋ ಲೋಕಕ್ಕಾಗಿ ದಿನಕ್ಕೂ ಪಡ್ತಾನೋ ಕೊಂಡಾಡೋಣ ಹರ್ಷ ಪಡೋಣ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರಿ ಹೇಳೋಣ ಕೊಂಡಾಡೋಣ ಹರ್ಷ ಪಡೋಣ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರಿ ಹೇಳೋಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ತಾರೆಯೊಂದು ಮೂಡಿ ಬಂತನ್ನ ನಂದದ ಹೊಳೆ ಹರಿದು ಬಂತನ್ನ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂದು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಸಭಾ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ
ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಹಬ್ಬ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಹಬ್ಬ ಬಂತು ನೋಡಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಖುಷಿ ತಂತಣ್ಣ ಮಹೋನ್ನತದಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ, ಸುಮನಸ್ಕರಿಗೆ ಭೂಮಿಯೊಳಗೆ शांती लभिसली. आमी गायिल्लें गीत आमकां देवाची महिमा गावच्याक सांगत आसती महिमा हेरां सांगता वांटून घेवच्याक आपोवणें दिता. देखून आमी मागया, मोगाळा सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूक आमच्या सडवणदाराक आमचो उजवाड जावन तुवें दिलोय. ताच्या जल्मा वरवीं नखेत्राच्या उजवाडान संवसारार पांकयल्लो उजवाड आनी ताच्या वाटेन आमी चलता आसतना हो उजवाड आमी हेरांक पासारच्याक आनी जी कृपा आमच्या पवित्र स्नानांत आमी घेतिल्ली ती सांबाळून दवरच्याक कृपे बरीत जिवीत मुखांत्र आमच्या जिणयेंतल्यो बऱ्यो करण्यो हेरां सांगता वांटून घेवन मरये आमच्या मायेच्या जिविताचें रूप घेवन तिचे आदर्श घेवन आमी मोगान जिवंक तूं आमकां आदार फाव करताय. आमा समेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या वाड्यांचेर, वाड्यांत आसल्या सर लोकांचेर, आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर आनी कुटुंबाच्या हर सान्यांचेर, गांवांत आनी परगांवांत आशिल्ल्यांचेर, भुरग्यांचेर आनी युवजणांचेर, पिडेस्तांचेर आनी प्रायवंतांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. सगळ्या सर्वांकी हें क्रिसमस फेस्त कश्टामध्येय संकश्टामध्येय कृपा हाडून दिवचें तसलें, संतोष पासारचें तसलें जावं दी. आमच्या शेजारा, आमच्या भवारियांच्या इतर धर्माच्या लोकां पासोती आमी मागता सोम्या, तांचेर समेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांकांय क्रिस्तसो उजवाड तांच्या जिवितांत तांणी भोगच्याक आनी अमरिफात जेजूचो सगळ्या सर्वांचो राय ह्या संवसारी देव मनीस जावन आयिल्लो म्हणलें सत तांच्या जिणयेंत जियोवच्याक आनी एकामेकांतय तांच्या जिणयेच्यो बऱ्यो करण्यो वांटून घेवच्याक समेस्तांक तुजे आशिर्वाद दी. दोजी येताय आनी राज करताय सासणाच्या सासणाक आमेन. भोव मोगाचे न्हू, आमच्या मदगात गेल्या त्या सबार म्हयन्यांत हांव आसलेले मालगाडे पाद्र्याप जावन आसात. भोव मानादीक बाप लॉरेन्स पिरेरा, तांकां 86 वर्सां जालीं. 86 years old ही इज. तरी बऱ्या भलायकेंत आसात, बऱ्या मोतीच्या उसवाडांत ते आसात. अपुर्बेन आमच्या मदेगात ते एक आदर्श जावन आसात तांच्या मागण्याच्या जिवितांत आनी भक्तिवंत जिवितांत. ते नॉर्थ इस्टांत वावुरतात. आसाम, मेघालया, नागालँड आनी म्हणटा पळय त्या नॉर्थ इस्टांत ते वावुरनासले. ते गांवाक आयिल्ले ताच्या कुटुंबाची भेट करूंक फेब्रुवारी म्हयन्यांत आनी उपरांत मार्चांत लॉकडावन जाल्या उपरांत हांगासर उरले. उपरांत दैवीक रेती मंदिरांत तांणी सेवा दिल्या. येवच्या म्हयन्यांत 9व्या वर्सा तांणी म्हणजे आनी एका वर्सा ते पाटी वेतले. ते हांगासर आसात. आतां ते आमकां सगळ्यांक नतलाचो शुभाशय पाठयतले आनी नतलांचे आशिर्वाद आमचेर मागतले. फादर, तुमकां समेस्तांक हांव जेजूच्या जल्माचो संदेश आनी आशिर्वाद दिता. हे आशिर्वाद खंय जावन आयले. हांव ल्हान आसतना बाबा कडेन माय कडेन वचून बेसांव मागतालो. माय बेसांव दी. हर एका कामांत तिणें म्हजे वयर बेसांवां दिल्यात. हांव म्हजें घर सोडून येतना माय हांव म्हज्या कामाक वेता, म्हजेर बेसांव घाल. मायन आनी बाबान म्हाका बेसांवांनी धाडलो. साबितायन वचपुता. मागीर पाद्र्याप जाल्या उपरांत कितलोसो लोक येवन फादर बेसांव दिया, बेसांव दिया.
ल्हाना व्हडा आनी ही बेसांव येवचे देवान मनशा कुळाक दिवचे बेसांव म्हाका उडास येता हांव करसायबीन जेजू ल्हान आसतना ताका तेंपलांत आपूण व्हरून गेली ह्या पुता आमी थंय मागणें करूंक या देवा बापाचें बेसांव मागया आनी ताणें सांगलें हें म्हजें घर म्हज्या बापायचें घर म्हाका बेसांवां मेळटात आनी तो थोड्या दिसांनी पाटी ताच्या घरा गेलो आनी ताचें मिसांव सुरू जातना ताणें सांगलें माय हांव म्हज्या मिसाक वता हांव पाटी येवचो ना देखून म्हाका तुमचें बेसांव गरज हांवें ताका बेसांव दिलें वच पुता तुज्या मिसावाक भियेनाका आनी तो पावता थंय काजराच्या माटवांत ताका आपोवणें आसलें हांव करसायबीन थंयच आसलें ती खंतीश जाली कित्याक तांच्या काजराच्या माटवांत वायन नातलो हांव करसायबीन कशें ताच्या पुता सरचें पुता ती व्हडल्या कंतीन आसात आनी जेजून उदक आशिल्ले वायन कंतांचे कंत पयस केली तांकां बेसांवांनी भरलो थोड्या दिसांनी त्या कुटुंबांत भुरगीं जल्मलीं आपोस्तलांनी त्या भुरग्यांक जेजू कशी लायनाका जेजू कठीण कामान वळोवन गेला जेजून कितें म्हळें ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरचें नाडा तांकां म्हज्या बेसांवाची गरज त्या देखून मोगाच्या न्हू हें बेसांव देवा बापान मनशा कुळाक दिला आमी जेजूचें बेसांव खावन येवन आमच्या मिसावाक या सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवें आसो सर्वोपेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन आमचे पाद्र्याप ओमजोर फिरगेजीचे आतां तांची फिरगज पेरमाई ल्हान आसतना सेमिनारी गेल्ले कितल्या वर्सांचे प्रायर फादर 14 वर्सांचे प्रायर गेल्ले तांणी पाटी पळोवंक ना तांणी आमच्या भारत देशाचो इंडिपेंडन्स पळयलां आनी जायते वर्सांनी जायती चरित्रां तांणी पळयल्या ते भारी अनुभवी ह्या जाका आमच्या संगात आसल्याक ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा तांचे संगी मेळोन आमी तुमकां सगळ्यांक नाताला फेस्ताचे शुभाशय पाठयता आमचे मनात एक बाप आत्तां संदेश दिले जावन आसात सिल्वेस्टर डिकोस्टा आमचे फिरगसचे विगार फादर अनिल किरण फेर्नांडीस मुखार या फादर अनिल किरण फेर्नांडीस हांगासर आमचे रेतेरीचे कोऑर्डिनेटर जावन आसात मनात एक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा हांगासर रेतेर दिवन आसात आनी हांगासर फादर इवान गोम्स आसात आनी तशेंच फादर जॉर्ज क्रास्ट आसात आमच्या इंटरनेटाचे आनी मिडियाचे सगळें काम भोव अपुरबेन ते करन आसात आनी आमचे एडमिनिस्ट्रेटर हांगासर मेलविचारक मनात एक बाप ऑल्विन पिंटो जावन आसात आनी फादर डेनियल फेर्नांडीस ह्या दिसांनी घरा गेल्यात ते येवनात आमकां एक देवाचें आशिर्वाद म्हणल्यार बरी तांच्या सबॅटिकल वर्सा आमच्या संगाता रावन आसात मनात एक बाप बॅप्टिस्ट फायस फामाद गावपी आनी संगीतकार जावन आसात तांकां आमी व्हडा मोगान स्वागत करता आनी ह्या कार्यक्रमा वेळार आमच्या सांगात आसल्याक तांकां आमी देव बरें कर म्हणटा आमची बेतानीची फुलां सोबीत सुंदर बेतानी मेळांतली बेतानी त्या तोटांतली फुलां त्या कारणान सिस्टरां आसात अपुर्बेचो ताळो तांचो सिस्टर प्रेसिल्ला सिस्टर शांती प्रमेळा आनी सिस्टर डिंपना त्या गायकी आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळ्यांनी तांकां ताळयो पेटोवन उल्हासूंचे आनी आमचो अपुर्बेचो संगीतकार फाटल्यान आसा ब्रदर आमचो मॅक्सिम मोरास आनी कॅमेराच्या फाटल्यान आसा तुमकां दिसना आमचो ब्रदर क्लेमेंट डिसोजा आनी एंटनी फेर्नांडीस गोंयचो आनी एक एंटनी रेगो हांगासर येवना एंटनी डिमेल्लो आमचे सुनीता आनी नवीन ही हांगासर वावरून आसात सगळ्यांच्या तर्फेन तुमकां फेलिस नोविदाद Feliz Navidad.
novidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas From the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno felicidad. आता थोड्याच वेळान हांगासर बोपोई सक्रामेंताचें आराधन आनी बोपोई सक्रामेंताचें आशिर्वाद आसतलें. नातालांच्या संतोषाचेर आनी नातालांच्या आनंदार आमी आसा. जशें देवूस मनीस जाता आसतना आंज बडव्यांनी गायलें आनी नामान केलो, गवळ्यांनी ताका नामान केलो. आमी समिया जेजूक नामान करून बोपोई सक्रामेंतांत आमी ताका स्वागत करया. ओ कम लेट अस अडोर हिम म्हणलें इंग्लीश गीत गावन समिया जेजूक आमी स्वागत करया. Faithful, joyful and triumphant, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. केदे वर्तें भाग आमचें नातालां फेस्त आचरसूंचें. सोमी आमच्या जिवितांत व्हडा वैभवान आनी महिमेन त्या वर्त्या दिसा येतलो. त्या वर्त्या दिसाक तयाराय जावन हर एका वर्सा आमी नातालां फेस्त आचरशिता. नातालां फेस्ता वेळार त्या सोमयाक मेळोवंक आमी तयार जाता. आमचो भावार्थ खरो करून घेता, नीज करून घेता आनी गूंड करून घेता. ह्या भोवपळी सक्रामेंतान जेजू खरोच हजर आसा आपल्या कुडीन आनी रक्तान, आपल्या देव सैमांत आनी मनशा सैमान आमच्या मदेगांत हजर आसा. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता, धवो गोवांचो वंडो तरी आमच्या आत्म्याक दिसता. सर्गा संवसाराचो
देव रचणार, पोसणार, सांभाळणार आणि शासनिक जिवितापर्यंत चलयणार. तो ह्या संवसारांत मनीस बाळ जावन जल्मात आसतना मोरये मायेनच आपल्या बाळशाक नामान केलो. चांजोजे बापानच त्या बाळशा नामान केलो. त्या गवळ्यांनी देवदूताचो संदेश आयकून ताका नामान केलो. त्या गरायांनी पयस तावन तें उदेंतचें नखेत्र पळोवन येवन नामान केलो. ताका देवाळाक वेल्ल्या वेळा ल्हानशा बाळकांनी होडांक नामान करचो, पूण सिमिया प्रवादीनच जाणट्या मनशान, अदीक प्रायस्त मनशान ताका नामान केलो. अन्ना प्रवादीनीन ताका नामान केलो. मोगाचें न्हू बोपय सक्रामेंता मुखार ताका नामान करून ताजें आराधन करून ताजी स्तुती करून आमचो वेळ आमी करची. नामान नामान तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया म्हणलें गीत आमी गावन जेजू संगी संतोष पावया. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया, राया सर्गींच्या ती तुजी दया. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. सर्गी राया, राया सर्गीच्या ती तुझी दया. गोरवां कावणेर तूं जल्मलोय, शेळयां खातीर तुजो जीव दिलोय. गवळी खोरो जावन हिंडेकटायलोय, जैता कुरो तुवें जोन घेतलोय. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया, राया सर्गीच्या ती तुजी दया. नै तुजे राज नस्वर संसाराचे, वय तुजे राज अमर सर्गींचे. जिविताचे राज ते उजवाडाचे, सतनितीचे आनी कृपेचे. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया, राया सर्गीच्या ती तुजी दया. गोरवां कावणेर तूं जल्मलोय, शेळयां खातीर तुज्या जीव दिलोय. गवळी खोरो जावन हिंडेकटायलोय, जैता कुरो तुवें जोन घेतलोय. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया, राया सर्गीच्या ती तुजी दया. नमन नमन तुका बाळोक राया, राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया, राया सर्गीच्या ती तुजी दया. जेजू बाळोक जल्मलो गोरवांच्या खावणेर.
कोणाक ताजी वळख मेळ्ळी? मोरये मायेक ताजी वळख मेळ्ळी. कित्याक? मोरी माय आपणाकच देवाच्या शब्दाक समर्पण दिता. आपले हांव समयाची चारण दासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आंज बडव्या घाबरियेला मुखांतर तिका मेळ्ळेलें हर एक देवाचें उतर तिच्या काळजांत जगोवन दवरता. देवान बसयलेलें खंडी जावन घडतलें म्हणून ती सतमानलेली भागी जावन आसा. सांजोचे बाप जेजूक वळखता. स्वप्नांत देवदूत ताचे लागीं उलयल्यार त्या देवाच्या उतरांक आपणाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता. गवळे राती जागे रावनासले. रातीचो वेळ मोगाच्या अंधकाराचो वेळ आमच्या जिवितांत पातक आसल्या वेळार सगळ्यांनी सुर्याचो उजवाड आसल्यार वीज दिव्यांचो उजवाड आसल्यार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत नीज काळोख भोव गुंडाय असो अंधकार आसता. तसल्या अंधकारान सयत जागे रावल्यार गवळी रातीचें जागे रावोन राखण करनासले आमच्या जिवितांत राखोन आसल्यार सुवार्तेन समी जेजू परतून परतून सांगता जागे रावा, जागृत रावा, आयते रावा. ते गवळी राती जागे रावल्या म्हळ्यार गुर्त आमच्या जिवितांत आमच्या अंधकारांत आमच्या पातकी सैमांत आमी जागे रावोन ताका राखोन रावल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत एकचपणे उजवाड फंगता. महिमेचो उजवाड, दैवीक उजवाड, परजळीक उजवाड. आनी तो उजवाड आमकां बरी खबर दिता. सगळ्या संवसाराक संतोशाची एक बरी खबर हांव हाडून आयलां. ते आंजबडव्या पैकी एक आंजबडवो गवळ्या लागीं उलोवन म्हणटा आज तुमकां जल्माला एक तारोक. म्हाका न्हू म्हाका तुका एक तारोक आसा त्या समया जेजू थंय सोडवणदार आसा, सुडका दितलो आसा, साल्वादोर आसा. ताका आमी वळखुया, ताका आमी नामान करया. आमच्या जिवितांत त्या त्यागाराया बरी ते विद्वान जावन आसले. तांची जाणवाय केवळ संवसारांत पयशे आस्त बदीक जडच्या खातीर मात्र वापरूं ना, बगार देवाच्या सोदनेर ते आसले. देवाच्या सोदनेर आसल्या मोगाच्या देव मेळटा आनी देवूच तांकां कुमक करता. ते जेन्ना घेवन पावतात जेरुसलेमाक थंयसर हेरोद राया लागीं गेल्ल्या वेळार हेरोद राय तांकां कुमक करच्या बदलाक तांचो फायदो जोडूंक पळयता. पूण देवूच हेरोद राया मुखांतर वावरता. थंयसर आसल्या जाण्यार सांगता, शास्त्र्यां सांगता मेळोन पवित्र पुस्तक उक्ते करून ते वाचतात आनी बेतलेहेमांतूच जल्माला म्हणून ताका खात्री जाता. म्हणजे मोगाच्या न्हू पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमकां गरजेची. जेजू आमकां मेळाचो जाल्यार पवित्र पुस्तक उक्त करून आमी वाची जाय. आनी जेन्ना जेजू आमकां मेळटा आमी खोट्या मनशांचो सांगात सोडी जाय. हेरोद रायाचो सांगात तांणी सोडलो, दुसऱ्याच वाटेन ते राय पाटी गेले. एलिझाबेथीक समया जेजूची वळख जाली. मरियमाच्या गर्भांत ल्हानशें बाळशें आसतनाच एलिझाबेथ नामान करता मरियमायेक. आनी मातनीच्या काळजांत आसलो, तिच्या गर्भांत आसलो जुवां बावतीस बाळोक संतोशान उडी मारता. देवाच्या हजारपणान मोगाच्यान आमी संतोशान उडी मारल्या वेळार आनंद भोवल्या वेळार चड आनी चड देवाचो अनुभव आमकां जाता. जेन्ना समी जेजू जर्दान न्हंय लागीं आयलो, जुवां बावतीस्ता ताची वळख मेळ्ळी. व्हडल्यान ताणें बोब मार म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. समया जेजू थंय मोगाच्यान देवाची शेळी संवसाराचे पाप करची सगळ्या मनशा कुळा सोडून दिवची शेळी म्हणून आमी स्विकार करया. ह्या कोरोना व्हायरसाच्या ह्या खरगाच्या अंधकारान मोगाच्यान आमकां आसा उजवाड आसले थार उजवाडाचे नेकेत्र समी जेजू क्रिस्त ताचो जल्म दिवस आचरतना मोगाच्यान ह्या कोरोना व्हायरस खरगाक मातनी जायते खरगा ह्या संवसारांत आसात. कॅन्सर पिडा, सबार तरांची समस्या आमकां, सबार तरांचे दुखी, सबार तरांचे विरोध म्हणून जायते तरांचे दुस्मान आमच्या जिवितांत आसात. द्वेष, राग, हगे, अन्याय, अनित, शोशण आनी फितीसपणां, पोसडेपण, वायट, खोटेपण ह्या संवसारांचेर मोगाच्यान आमी पळयत आसतना आमी उडास दवरया. आमचो समी जेजू क्रिस्त सगळ्या मनशा कुळाक तो सोडयतलो. आमी तरी समया जेजूचे जावन आमी जिवया. तर मोगाच्यान एक घडीभर आमी दोळे धांपया. सांगया आमी हे जेजू बाळका म्हज्या काळजांत तूं जल्मून ये, म्हज्या कुटुंबांत तूं जल्मून ये, म्हज्या समाजेंत म्हज्या मनशा कुळांत जल्मून ये जेजू. नव्यान जल्मून ये समया जेजू. नव्यान तुजो उजवाड फांकय. म्हज्या जिविताचो काळोख पयस कर. तुज्या जाणवायान, तुज्या आशिर्वादान, तुज्या बेसावांनी भर. थोडो वेळ आमी मागणें करच्या करचया. बाळोक जेजू तूं ह्या संवसाराक आयलोय संवसाराक दैवीक जाणवाय दिवंक. आशिर्वाद घाल आमच्या पाप साहेबांचेर, फ्रांसिसाचेर, सर कार्दिनालांचेर, बेस्पाचेर, आर्च बेस्पांचेर, ह्या जागाचेर, धार्मिकांचेर. देव आपणे जड सुवार्थ प्रगट करून तुवें वेंचून काडलेल्या हर एकल्या थंय तुजी विशेश दैवीक जाणवाय भर. जाणवायेन बरोवन, बऱ्या भलायकेन बरोवन, सर आशिर्वादांनी देण्यांनी बरोवन सुवार्थ प्रगट कर. संवसारांत तुवें तांकां दिल्लें मिसांव जारी करूंक तांकां कृपे देण्यानी भर म्हण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
करता तुका. बाळोक जेजू मरियम ती सांजूचे बापा ती तो जल्मालोय तें कुटुंब तें भाग्यवंत केलें. आमची कुटुंबां तूं भाग्यवंत कर. हर एक कुटुंब एक ल्हानशी पवित्र सभा जावन आसा. हर एक कुटुंब तूं भाग्यवंत कर. कुटुंबांत प्रायवंतांची जतन आसूं दी. कुटुंबांत ल्हान भुरग्यांक बरी बुधबाळ, बरें शिकप, बरें शेगूण, बरें नडतें आनी बरो फुडार आसूं दी. हर एक कुटुंबांत आवय बापाय आदर्श जावं दी. तांकां बरो दिसपडतो ग्रास आसूं दी. हर एक तत्वार पयस कर कुटुंबा जिवितांतले. घोवा बायलां मदें असले मनस्ताप पयस कर. तांणी सांगाता मेळोन बरें आदर्श काजारी जिवीत जीवन भुरग्यांक एक आदर्श जायचे कर. भुरग्यानांतल्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांची देणे वेळार फावो कर. अविधेय जाल्ल्या भुरग्यांक आवय बापायन थंय विधेय कर. कुटुंबाची जबाबदारी सांडलेल्यांक परतून कुटुंबांतय आनी पवित्र सभेतान पयस केल्ल्यांक पवित्र सभेतय त्या वर्त्या कुटुंबांतय एकवटाय. अशें आमची सर कुटुंबां तुज्या आशिर्वादान भर म्हण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बाळोक जेजू तुज्या आवय बापायक विधेय जावन तूं प्रायणाने जाणवायन वाडलोय. अशें ही जावन आमच्या तरणाट्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता. बावार्थांतान पयस सरल्यांक वायट सालीक वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक शिकप शिकनासतना आवय बापाय विधेय जायनासतना खोटेपणाची वाट धरलेल्यांक उजवाडाची वाट तूं फावो कर. बरें शिकप शिकोवंक आनी बरो फुडार आसा करूंक हर एका तरणाट्या फावो कर. शिकप जाल्ल्या तरणाट्यांक बरें काम फावो कर. काम कर दिसपडतो ग्रास जावन कुटुंबाक एक आशिर्वाद जाय शंकर. पवित्र सभेक समाजाक एक आशिर्वाद तांणी जाय शंकर. भावार्थी तांणी साणिना शंकर. व्हडा उमेदीन देशा खातीर समाजा खातीर वावरून सगळ्या संवसारार तरणाट्यांनी विशेश रितीन ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस कर्गाक एक बरें वखद सायड इफेक्ट नातले तसलें अपाय नातलें तसलें बरें वखद सोदून काडूंक आनी सोदून काडलें तें वखद सगळ्यांक मेळा अशें तरणाट्यांनी समाज सेवा करन वावुरी शंकर. आनी तरणाट्याच्या सर वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बाळोक जेजू ह्या संवसारांत तूं आयलोय. हाज्या विजमितांत तुवें गेली कित्याक मनशांक तत्वार आसता. ताका सोऱ्याचो तत्वार आसले बरी सबार जाणांक शांती समाधान ना. सबार जाणांक बरी भलायकी ना. पिडा आसा. तुवें पिडा गूण केली समया जेजू पिडेस्तांची पिडा गूण कर. आज हें कॅरल आमी गायता आसतना संतोशान सबार जाणांक गावंकूच जायना. संतोशूच ना. तांकां विशेश दूख आसा. मोगाच्या मनशांचें मरण आसा तांच्या कुटुंबांत. तांच्या कुडींत सोसूंक जायनातली पिडा आसा. दुखी आसात. व्हड व्हड पिडेतावन कॅन्सर पिडा, गांठी दुखच्यो, आर्थरायटीस, मानसीक पिडा, गोमटी दुख, स्पॉन्डिलायटीस, बुजांची अस्कत काय, ॲसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, जिरवणाचे समस्ये, लिव्हराचे समस्ये, किडनी फेल जाला थोड्यांक, ट्युमर्स आसात गर्भांत, ब्रेस्टांत, तांच्या पावसांनी विशेश अस्कत काय आसा. फाटीचे खाण्याची दूख आसा. तांचें काम करूंक जायना. तांकां विशेश ब्लड प्रेशर आसा. विविध तरांच्या पिड्यांक कश्ट जाता. धोंपराकांडी अस्कत जाल्यात. समया जेजू ते सगळे गूण कर. बाळोक जेजू तांच्या जिवितांत बरी भलायकी तांकां फावो कर. आनी थोड्या बार जाणांक कामाचो तत्वार आसा. थोड्यांक कामाच्या जाग्यार प्रमोशन असो तत्वार आसा. थोड्यांक घर ना. थोड्यांक जागो ना. थोड्यांक तांच्या जाग्यार उदकाची बांय ना. बांयक कटल्यार तांकां उदक मेळना. आनी थोड्यांक तांच्या शेता भाटांनी बरें बेळें जावं ना. आनी थोड्यांचे वेपार वैभट बंद पडला. बाळोक जेजू आशिर्वाद घाल. हर एक तत्वार पयस कर. आनी समेस्तांक जे गरजे तांच्या गरजे प्रमाणे आशिर्वाद घाल म्हण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर आमची मागणी आनी त्या बोपय सक्रामेंत आमकां दवरया. जेजू बाळकाक आमी समर्पण दिवया. दिमी घालया. ताचे आशिर्वाद जोडूंक आमी गावया. हे याद नामान करया. येया नमस्कार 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 करया.
समेस्तांक देव बरें करूं. आमी तुमकां पळोवंक शकना आनी पूण तुमी आमकां पळोवंक शकतात. खंयसर आसल्यार आमी एक कुटुंब जावन आसा. दैवीक लोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां भागी आशिर्वादांचें बेसांवांचें नातालां फेस्त आनी वर्त्या समृद्धीचें संवसारी समृद्धी सांगता आध्यात्मीक समृद्धीचें नवें वर्स 2021 तुमकां आमी मागता. हर एका दिसा आमच्या कार्यक्रमांत आराधन आनी मिसाचें बलिदान तुमकां दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर आनी यूट्यूबाचेर तें मेळटा. तुमी पळया आनी तुमी विशेश आध्यात्मीक बरेपण जोडून घेया. आनी परवां 30 आनी 1 तारीखेर डिसेंबराच्या रातीचें जागरण आसतलें. राती 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत. पूण येवंक जाता की ना कळीत ना. कित्याक जर तर लॉकडावन आसा रातीचे कर्फ्यू आसा येवंक जावचें ना. जर तर कर्फ्यू ना लॉकडावन ना हांगासर वैयक्तीक रितीन येवनी त्या जागरणांत वांटो घेवयेत. पूण कसलेंच रिस्क काणये नासतना अपाय काणये नासतना तुमकां जर तर येवंक जायना तुमच्या घरास तें जागरण लायव्ह तुमकां मेळटलें. सांगाता मेळोन नव्या वर्साक आध्यात्मीक रितीन स्वागत आमी करया. वर्त्या तरान ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले मातनी हर एका बंदड्यांतलें सुटका लाभोवचें आसलें. विशेश संवसारी समृद्धीचें आनी सर्गींच्या दैवीक समृद्धीचें बरें वर्स तुमकां आमी मागता. समेस्तांक देव बरें करूं. हॅपी क्रिसमस, मेरी क्रिसमस, हॅपी प्रॉस्परस न्यू इयर. देव बरें करूं. सलमाला सगळ्या संसारार उजवाड पांकला सोडवंडाराका आजल माला सगळ्या संसारार उजवाड